हाय, हॅलो, गुड मॉर्निंग. कशी आसा तुमी सगळीं? आय होप तुमी सगळीं बरी आसतली. हांवूय बरें आसा. अँड आयची सुरवात जाता रांगोळीन आनी साडीन बिकॉज ऑफ द रिझन इज महाशिवरात्री. सगळीं आयज महाशिवरात्र एन्जॉय करता आसतली. बट आयचो व्लॉग न्हू एक बारीकशे स्टोरीन, एक्चुअली स्टोरी व्हडली आसतली आनी हांव खंय चुकता बीन आसतलें सांगता आसतना. बट बारीकशा स्टोरीन एक आमी सुरवात करया. एक्चुअली महाशिवरात्री ही आमी कित्याक सेलिब्रेट करता? खूब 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 म्हणल्यार खूब युगा पयलीं जेन्ना अमृत काडपाक म्हणून एक वाटेन देव आनी एक वाटेन असुर फूल तो एक पर्वत हालोवपाक लागले. ओके. जेन्ना तेंच्या दोगांयन भितर फायट जावपाक लागली की आमकां अमृत जाय एंड देव म्हणपाक लागले आमी अमृत काडटले, असुर म्हणपाक लागले आमी अमृत काडटले. अशें काडटा काडटा जेन्ना ते पर्वत हाल्ले तेन्ना तेतूंतल्यान अमृत येयलेंच. ओके, येयलेंच. बट अमृत येता येता कितें येयलें? विश येयलें. कितें म्हणटा? जेहर येयलें आनी तें जेहर येतकूच आमच्या पृथ्वीक नश्ट करतले म्हणून आमच्या श्री महादेवान तो एक अवतार घेतलो. रागान क्रोधीत जालो तो आनी आमकां कांयच नुकसान जावंक जायना म्हणून तेणें तें अमृत आपल्या भितन घेतलें. बट तेणें तें घोटूंक ना. आपलो जो कंठ आसता न्हू म्हणून आमच्या महादेवाक नीलकंठ सुद्दां अशेंय म्हणटा. नील म्हटल्यार निळें, अमृत तें निळें आहलें आनी कंठ म्हटल्यार आमच्या घोमटी कडेन एक म्हटल्यार दादल्यांक आसता. एक्चुअली बायलांकूय आसता तें. बट दादल्यांचे चड दिसून येता. एक बॉल टायप कसो आसता न्हू तेका कंठ म्हणटा. सो तें जेन्ना तेणी अमृत न्हू विश जेन्ना तेणें घेतलें बट तेणें घोटूंक ना आनी तें विश ताच्या फक्त कंठान उरलें, कंठा पावत उरलें आनी तें विश घेतकूच तेजें तापमान वाडलें म्हटल्यार आंगाचो टेम्परेचर वाडत गेलो. बट आतां बाकीचे देवता जे आसले आमचे, जे देव आसले तेंच्यांनी कितें केलें की जेन्ना आमच्या श्री महादेवाचो टेम्परेचर वाडोंक लागलो म्हणून तेंच्यांनी उदक, दूद आनी बेलपत्र घातलें. तेकाच लागून महाशिवरात्रीक आनी हेच दिसाक तेणें तें हें केल्लें विश घेतलेलें आपल्या भितर. सो हेच दिसाक लागून महाशिवरात्रीक आमी लिंगाक कितें तें उदक, दूद आनी बेल अर्पण करता सो डॅट तेजो जो टेम्परेचर आसलो, तापमान तेजो बॉडीचो वाडलेलो तो देंवो न्ही म्हणून. तेका लागून अशी ही आमी महाशिवरात्र सेलिब्रेट करता. सो हांव मे बी तुमकां ही बारीकशी स्टोरी सांगता आसतना चुकलें आसतलें. बट जितलें म्हाका खबर आसा तितलें हांवें तुमच्या बरोबर शेअर केलें. ओके. सो अशे खुबशे अशे स्टोरीज आसा, खूब म्हटल्यार खुबशे स्टोरीज आसा. तेका लागून आमी हे बारीक सण न्हू अशे एन्जॉय करता. इवन तातूंतलो एक बारीकसो पार्ट खबर आसा, ते विश खंय थोडेशे जमनीर पडले. सो जमनीर पडल्या लागून तातूंतल्यान न्हू ते विश जे जमनीर पडले ताज्या थ्रू कांदो आनी लसूण हें उत्पन्न जालें. तेका लागून आमी म्हणटा न्हू खंयची सत्यनारायणची पुजा आसली वा खंयचो उपास आसलो तेन्ना आमी कांदो आनी लसूण घालिना बिकॉज ते विश जे आसा, पॉयझन जे आसा तेका लागून ते तेंचें उत्पन्न जालें. म्हणून म्हणटा न्हू की लोक जेन्ना केन्ना अशी पुजा बीन घालता नाजाल्यार कसली एकादशी आसता नाजाल्यार आनी कितेंय आसता असलो कितें सण आसता तेन्ना कांदो आनी लसूण घालिना. सो अशे हे बारीक सारीक अशे म्हणल्यार स्टोरीज आसा ते हकिकत आसा. एक्चुअली आमी सपोज पॉझिटिव्हिटी आनी नॅगेटिव्हिटी हितून मानता जाल्यार देव आनी राक्षस हितूनूय मानून चलोंकूच जाय. सो अशी ही म्हाजी बारीकशी स्टोरी आसली. नाव कमींग टू द पॉयंट इज आयज शिवरात्र म्हटल्यार कितें तरी घरान कितें तरी जावंक जाय बिकॉज आयज न्हू हांव फूल डे घरान किचनान कांयच काम नासलें बिकॉज घोवाच्या कामाचेर न्हू जेवण आसलें आमकां आनी ताणें सांगलेलें की जेवण करूं नाका. सो स्टाफ जितले बीन आसा स्टाफ्स आनी तेंची फॅमिली मेंबर तांकां जेवण आसतलें. सो इट वॉज लायक की अरे येदो व्हडलो सण आनी घरान कांयच करया नाका. ओके, शिरो आहलो तो बीन हांव बारीकसो करूं येता आहलो. बट आयज संडे आसल्या कारणान घरान आसा म्हणटकूच हें कित्याक म्हटलें शॉर्टकट मारया म्हणून पयरच्या राती जेन्ना हांव देवळान विजीट करपाक गेल्लें तेन्ना हांव येता आसतना दाळ आनी मैदो हाडलेलो. बाकीचे जितले बीन पुरणपोळी करता आसतना लागता न्हू ते सगळे साहित्य म्हाज्या घरान आसलें. फॉर एग्जाम्पल गूळ जाय ताका तें आहलें, इलायची पावडर जाय आसली ती आहली, सगळें आहलें. म्हणून न्हू सकाळीं उठलें, न्हालें, बरें फ्रेश जालें, घरांतली सगळी साफ सफाई बीन केली बिकॉज चड अशें म्हटल्यार चड घेवन बसोंक ना साफ सफाई बिकॉज आदले दीस न्हू हांवें सगळें झाडलेलें आनी पुसलेलें बीन. सो सान बीन मारली आनी वयल्या वयर बेश्टो एक मॉप भोंवयलो, भायर रांगोळी घातली, देवाची बरी पुजा घातली आनी हें व्हडलें काम करपाक घेतलें. एक्चुअली न्हू पुरणपोळी एक पयलीं कशें आनी आतांय थोड्यांक जमना आसतलें मे ऑर मे बी नॉट. बट पुरणपोळी म्हणटकूच एक व्हडलें टार्गेट कशें दिसतालें. बट गायज खरें सांगूं हांवें न्हू फेसबुकार एक बारीकशी अशी रील पयली जी आजुनूय म्हाज्या
म्हाज्या फुड्यान सेव आसा. केन्नाय म्हाका न्हू स्टार्टींग आतां म्हाका ना, बट स्टार्टींग करपाचें केन्नाय दिसतालें पुरणपोळी, तेन्ना ती व्हिडिओ पळयतालीं. ते व्हिडिओचेर न्हू इतल्या बरे भशेन दाखयलें आसा आनी तेंच पळोवन हांव आतां शिकलें हें. आनी पुरणपोळी म्हटल्यार इट इज लायक मेरा बाये हात का खेल है अशें जाल्लें आसा. बिकॉज म्हजें एकूय पुरण म्हटल्यार पुरण पाड जायना, पीठ बीन बरे भशेन मळटा हांव. एकूय पुरणपोळी म्हजी अशी लायक हें जावपा ना, लायक पुरण जें आसा तें भायर येता. अशें एन नंबर ऑफ रिजन्स आसा न्हू पुरणपोळी करता आसतना. बट म्हाज्या बाबतीन न्हू असलें कांयच जायना. बिकॉज आतां एक्चुअली खूब तेंपान हांवें केलें. म्हाज्या घरान अशें गोड आमी चड करिना बिकॉज खावपी कोण ना. घोवूय चड खायना, इवन चेडोय चड खायना. खाल्लें जाल्यार हांवेनूच. बट आयज रिजनूय असलो म्हटल्यार चला कितें तरी हातींतल्यान देवाक पडोनी आनी सण आसल्या कारणान घरान कांयच शिजोंक ना, चूल पेटोंक ना घरान. जी म्हटल्यार चूल म्हटल्यार गॅस पेटोंक ना म्हणटकूच बरें दिसना न्हू सण आसा म्हणटकूच. म्हटल्यार चला पुरणपोळी करुया आनी एक्चुअली भावाचो डबो बीन दिवपाचो आसलो ताका दिलो. एंड आनी एक आमची आसा एकटी तिकाय दिवपाचें आसलें. खूब दीस जाले तुवें कांय दिवकूच ना म्हणपा लागली. चलो हेंच करुया आनी बाबुनूय खाल्ली गरम खाल्ली. फुडें हांव दाखयतलेंच व्हिडिओ. बट पुरण आतां करता आसतना कितें करता, दाळ जी आसा पळय ती पावण तास 1 तास हांव अशें हे भशेन अशें फुगत दवरता उदकान. एक्चुअली हे सगळे प्रोसेस हांवें दाखोवंक ना बिकॉज घरची सकाळची कामांय आसलीं न्हू त्या कारणाक लागून. सो दाळ एक फावटी फुगत दवरतकूच न्हू ती बरी म्हटल्यार अशी उदक जेन्ना सोक करता मागीर जेन्ना आमी कुकरान लायता न्हू ती शिजोनूय बरें येता. सो 40 to 45 मिनट्स हांवें दाळ फुगत घातली उदकान बरी 1-2 फावटी धुली फर्स्ट आनी मागीर उदकान फुगत घातली. आतां कुकरान मागीर घालतकूच कितें करपाचें, तेल ना जाल्यार घी 1 स्पून घालपाचो बिकॉज दाळ न्हू सुटसुटीत अशी जाता. आनी इल्लीशी हळद घातली आनी इल्लेशें मीठ चवी पुरता मीठ म्हणूंक शकता. हाफ अ टीस्पून मीठ घातलें आनी ताजे 4-5 सिटयो काडल्या. आतां डिपेंड अपॉन युअर कुकर एंड डिपेंड अपॉन युअर दाळ आसा तेंय आसा. सो एक्चुअली 4-5 काडून न्हू तितली काय म्हाजी व्हडलीशी दाळ शिजोंक नासली आनी म्हाका अशें दिसतालें की आनी 2 जाय आसले सिटयो म्हणून कितें केलें परतून चॅक केली, प्रेस करून पयली दाळ ओके टायप आसली, नॉट त्या लेवलीकूय पावोंक नासली ती. सो परतून हांवें कुकर लायलो आनी एकूच सिटी करून घेतली बिकॉज एक भंय आसलो न्हू चडूय हें जावंक जायना शिजोंक जायना म्हणून. एंड मागीर परतून 1 सिटी करून घेतली आनी स्लो फ्लेमीचेर परतून हांवें दवरली ती. सो फायनली मागीर म्हजी दाळ शिजोन येतकूच मागीर एक वाटेन हांवें न्हू गोड बीन तासोवन घेतलेलें. आतां दाळ म्हणटली तुमी कितले घातले, एक्चुअली हांवें अर्द कील दाळ हाडलेली तातूंत 2 मूठ म्हाजी दवरली हांवें तशी बिकॉज केन्नाय हांव इडली सांबर बीन अशें करता न्हू सो ताका लागून जायी पडटा. म्हणून म्हाका ती संवयच जाल्ली आसा इल्लें मातशें दवरपाचें. आनी लकिली सपोज तें मेळटा जाल्यार तेजी कितें तरी रेसिपी जाता. ना जाल्यार ते बाबडे तशेंच पडोन आसता टोक येता बीन आनी देन फायनली उडोवन दिवचें पडटा. बट हे फावटी उगडासान दवरलें की हेजें कितें तरी करूंक जाय. सो अर्द किलांतल्यान न्हू 2 मुठी अशें दाळ हांवें सायडीन काडून दवरलेली. नाव आतां इतल्या दाळीक हांवें फक्त पाव किलो गोड घातलें, चड घालूंक ना बिकॉज स्वीट हांवें जशें की सांगलें तुमकां स्वीट आमी चड प्रिफर करिना. म्हाका लायक जाता स्वीट आफ्टर म्हटल्यार जेवण जेवतकूच म्हाका इल्लें कितें तरी तोंडान घालपाची संवय आसा. बट म्हज्या चेड्याक घोवाक हें लायक जायना. सो ताका लागून न्हू फक्त पाव कील तुमी मातशें वाडयात आनी इल्लें अर्द पाव कील घालूंक शकता बिकॉज तितलें गोडसाण येवंक नासलें म्हाज्या पुरणपोळयेक जितलें आमकां जाय आसलें लेवलीन न्हू तितलें आहलें. देन आतां गोड सगळें जातकूच आनी ही दाळ म्हजी एक वाटेन शिजोन येयल्ली आसा ती एका कायलेन घेतली आनी बरें तें उदक आट्टसर ना उदक गाळून घेवपाचें आनी हे उदकाचें न्हू एक काट अशें रेडी म्हटल्यार तयार करता एक ग्रेवी टायप रेडी करता. ती हांवें करूंक ना एक्चुअली बिकॉज इतलो टायमूय नासलो. आतां हांव हें न्हेसोन बीन रेडी कित्याक आसा बिकॉज म्हाज्या नेबरान सांगलेलें की 11 या म्हणून आनी 11 हांवें हें काम घेतलें हातीन. सो आय वॉज ऑल्सो वरीड सपोज ती येयली चल या म्हणून सांगलें देन म्हाज्या लागून न्हू कोणाक रावपाची म्हटल्यार रावोंक जायना म्हणून हांव फस्टूच रेडी आहलें. फक्त म्हजे केंस बांदपाचे आसले. केंस हांवें सोडूंक ना कित्याक तशेंच तुवालो बांदून दवरले बिकॉज म्हाका अशें नाका आहलें की कितें आतां सपोज बरें करता हांव गॅसीचेर म्हटल्यार इनग्रेडियंट अशें कितें रेसिपी बरें करता आसतना मागीर आमच्या बायलांचे केंस बीन हे ते आसतातूच न्हू सो तें म्हाका नाका आहलें म्हणून हांवें तकलेचो तुवालो काडूंकूच नासलो आनी ही सगळीं कामां हातीन घेतली. सो येस आतां कायलेन दाळ घेतली आनी गोड घातलें. फर्स्ट गोड घालपाचें कायलेन आनी तें बरें लो फ्लेमीचेर न्हू मेल्ट करून घेवपाचें. वन्स गोड आतां मेल्ट जालें न्हू मागीर जी तुमी शिजलेली दाळ आतां गाळून घेतली न्हू ती घालपाची आनी ती बरे भशेन मिक्स करपाची. हांगा कितें जाता गोड जें आसा पळय तें उदका भशेन मेल्ट जायत रावता. तें फूल गोड आटसर गूळ जें आसा तें आटसर न्हू जॅगरी जी आमची आसा तें आटसर आमकां फक्त स्टर करीत रावंक जाय. नाजाल्यार आमी गॅसीर दवरली आनी आपली कामां केली तशें जायना. तें फक्त स्टर करीत रावंक जाय सो डॅट न्हू गोड कशें जाता एक फावटी मातशें तिका न्हू
जी जॅगरी आसा तिका मातशी हाय फ्लेम आनी गरमसाण तितली मेळ्ळी न्हू मागीर तें काळें पडटा, गोड लागपाची शक्यता आसता न्हू तेका लागून. सो गॅसी फुड्यानूच रावन ही सगळीं कामां करून घेवची पडटा. वन्स आतां जॅगरी आटली आनी ते लायक कन्सिस्टन्सी न्हू सारकी अशी फळफळीत अशी जाली, मागीर तें हांवें सगळें प्लेटीन काडून दवरलें आनी फॅन लायलो. फॅन लायलो म्हटल्यार एका सुको न्ही आनी सगळे हे बॅच वायज सगळे एकूच फावटी मिक्सरान घालूंक जायना. बॅच वायज इल्लें इल्लें करून न्हू मिक्सरान वांटून घेवंक जाय. आनी डॅट टू हांगा उदक नाल्यार आनी तसलें कांयच ॲड करूंक जायना. तश्याक तशी जी दाळ तुमी कायलेन स्टर करून घेतली आनी तेंची कन्सिस्टन्सी ओके टायप जाली, तीच दाळ घालून ताका ग्रायंड करपाक जाय. एक्चुअली हो सगळो प्रोसेस म्हाका तुमकां दाखोवपाचो आसलो, बट खरें सांगता गायज, साडी न्हेसोन हें सगळें करपाक आनी वयल्यान सायड बाय सायड घरांतलीं कामां करपाक, तेज्या भितर तुमचो भुरगोय आसा 8 वर्साचो घरान, तेजी कमांड्स तेजी डिमांड्स वेगळी आसता. बिकॉज भुरगें तर रावना न्हू हें सगळें जाता म्हणसर. आनी हांवें 11क स्टार्ट केल्लें. येस, तो उठलेलो लेट, तेका लागून म्हाजी बाकीचीं कामां जालीं आनी घोवाक वचपाचें आसलें कामाचेर. सो ताकाय जें कितें म्हटल्यार ब्रेकफास्टाचें आसलें न्हू तें करून दिल्लें. सो सकाळीं उठोन न्हू इडली आनी ताका सांबर उरलेलें, बट इडली गरम गरम हांवें करून दिली बिकॉज पयरचें बॅटर मातशें इडलीचें उरलेलें. सो ताजें म्हटल्यार हेंचें अशें सगळें सेटअप करता म्हणसर बेजिनान आयदनाय जाता आनी सगळ्या वाटेन लक्ष दिवचें पडटा. सो पार्ट करून न्हू हें सगळीं कामां करतालें. प्लस सण आसल्या कारणान घरान तर मातशें धूप दीप सगळें दाखोवपाकूच जाय, क्लेनिनस जाय आनी घर मातशें जें कितें आसा आमचें घरान पॉझिटिव्हिटी येवपाक मातशें म्हाज्या न्हू सायडीन एक सायडीन टीव्हीचेर देवांची सॉंग्सूय चालू आसलीं. ओके, कमींग टू अवर पुरणपोळी. आतां हांवें ग्रायंड करून न्हू म्हाजें पुरण जें आसलें तें सगळें जाल्लें आनी नाव इट वॉज रेडी. पुरण जें मेन की ऑफ इन्ग्रेडियंट आसता न्हू तें रेडी आसलें. बट हें सगळें करता आसतना न्हू हांवें पीठ बीन मळून दवरलेलें बिकॉज पीठ न्हू बरे भशेन येवंक जाय. लोक न्हू भरपूरशें तेल घालून करता, बट तुमकां खबर आसा हांव ऑयल खूब म्हटल्यार खूब कमी हेतून यूज करता. सो मैदा आनी गव्हाचें पीठ घालून प्रपोर्शन कितलें काय, मैदो जाता तितलो तुमी कमी घेतले देखून जाता. लोक न्हू गव्हाच्या पिठानूच करता बिकॉज मैदो इज नॉट गूड फॉर हेल्थ तेका लागून. बट न्हू म्हटल्यार तितलें अशें बरें स्ट्रेच जावंक जाय, म्हणजे स्ट्रेचेबल जावंक जाय आनी ती एक लायक पिंच येवंक जायी पुरणपोळयेचेर, म्हणून इल्लोसो मैदो हो घालूंकूच जाय. सो म्हाजे 2 वाटी मैदो आसलो आनी 3 वाटी गव्हाचें पीठ आसलें. सो तातूंत आतां मळटा आसतना परतून इल्लेशें मीठ घालून, इल्लीशी हळद घालून बरें मळून घेवंक जाय आनी ताका तेल लावन दवरपाचें आनी बाकीचें तुमचें हें पुरणाचें काम आसा पळय तें करून घेवपाचें. मागीर फूल प्रोसेस हांवें दाखयल्लो आसा, कशे भशेन हांव पुरण भितन घालता, कितलें पीठ घेता आनी पीठ घेतकूच ताका घी लायता आनी ताज्या भितर मागीर पुरण घालून तें कशें क्लोज करता तो सगळो स्टेप, तेजो फुडलो प्रोसेस जो आसा तो सगळो दाखयलो आनी तुमी फुडें पळोवंक शकता एक्क्यान एक म्हजी पुरणपोळी फुगलेली आसा. आतां जेन्ना हांवें पीठ मळलेलें न्हू तेन्ना हांवें पळयलें की तो येलोईश कलर येवंक ना. हे भाशेन येल्लो कलर येतकूच अशें कळोन येता की हां ही पुरणपोळी म्हणून. बिकॉज थोडे लोक न्हू लायक डायरेक्ट चपाती भशेन जे कलर आसता पळय त्या भशेन करतात. तें म्हाका अशें लायक फिलूच येयना. पळयतकूच डीश कशी मातशी टेम्पटींग दिसूंक जाय. प्रत्येक डिशाक एक कलर आसता, एक फील आसता न्हू त्या भशेन. मागीर हळद घालतकूच म्हाका तितलें एक्चुअली हांव हळद जी घालता पळय ती गांवठी हळद आसा. मागीर स्लोली ताका कलर येता. सो म्हटलें ना, आनी एक मातसो बारीकसो म्हाजो स्पून आसा न्हू तो परतून आनी एक एड अप केलो आनी पीठ परतून बरे भशेन मळोन घेतलें. तेन्ना जावन हो कलर येयलो एक्चुअली हां. आनी आतां तुमी पळोवंक शकता एक्क्यान एक पुरणपोळी म्हाजी फुगत आसा. एकूय अशी कितें पिनोंक ना, टेर जावंक ना, कांयच ना. शास्त्रां खूब आसतालीं पयलीं की पुरणपोळी करता आसतना कांदो चिरूंक जायना, मागीर ताका ओंदाळो घालूंक जायना, अशें खूब कितें म्हटल्यार सान मारूंक जायना, मागीर तें पिंता हें तें. बट म्हाका तर अशें कांयच दिसनासलें. हांव मिडल जीं कामां करतालें न्हू तें करपाचीं न्हू तसलींच कामां हांव करतालें थंय. बट कशें आसा आपणाक स्टेप्स कळ्ळे, आमकां कशें करपाचें तें कळ्ळें न्हू मागीर हितून कांयच बाधा येयना. आपल्या मनान आमी देवाचें नांव घेवन जेन्ना एक कितें खंयचेंय कार्य सुरू करता न्हू मागीर तें बरे भशेन पार पडटातूच. आनी मागीर बाबू म्हणपाक लागलो आपणाक भूक लागली. सो तेन्नाच्या तेन्ना ताका न्हू गरम गरम एक पुरणपोळी दिली आनी ताकाय खूब लायक जाली ती. आनी तितलेंच समाधान न्हू. येस, देवाक दाखोवपाचें आसलें म्हाका हें नैवेद्य. बट म्हटलें आसूं, भुरगीं आनी फॅमिली फर्स्ट. देवान अशें कांयच म्हणूंक ना की म्हाका फर्स्ट घाला आनी मागीर तुमची फॅमिली पळया. आनी खरें सांगू हें सगळें वायंड अप जातकूच मागीर तितल्यानूच काकी येयली आनी म्हणपाक लागली चल या आमी देवळांत. सकाळीं मेकअप केल्लो आनी आतां सगळे पुरणपोळये जाले. बट आजुनूय मेकअप तसो आसा. आतां कांयच हांवें हें करूंक ना, फक्त केंस सोडले आनी हे भशेन हे लायले, क्लीप लायले आनी फूल लायले. ओके, सो
सगळी तयारी जाल्ली आसा. देवाक हांवें 2 पुरणपोळयो घेतल्या. 2 कडेन वयतलें हांव, एक दवरतलें बिकॉज म्हाका तर अशें दिसता की लोक न्हू थंय आतां जितले दाळले आसतले, फ्रुट्स जावं पुरणपोळी जावं फ्रुट्स बीन कोणूय खातलो आसतलो भटजी दवरून बीन, बट पुरणपोळी बीन न्हू ते उडोवन दितात आसतले. सो हांव एकूच दवरतलें, 2 दवरचें ना. एंड भावाचो एक डबो आसा, भाईगेलो एक डबो आसा, सो तांकांय 2 पुरणपोळी पॅक करतले बिकॉज म्हाज्या भावाच्या चेड्याक न्हू पुरणपोळी खूब लायक. आनी जेवण एक देवळा कडेन आसा बिकॉज डिपार्टमेंटान थंय आमकां जेवण आसतलें, सो जेवणाचो म्हाका टेंशन ना म्हणून आयज हें काम घेतलें हांवें. बिकॉज हें काम घेता आसतना आनी खंयचें कितें टेंशन आसूंक जायना, जाल्यारूच तें बरे भशेन जाता. आनी पुरणपोळयो न्हू लायक म्हाजे रायट हँड का खेल हें म्हाका इजिली जाता. तें म्हाका व्हडलेशें अशें टार्गेट कांय दिसना, कांयच तयारी करूंक नासलेली, पुरण बीन अशें कांयच करूंक नासलें. सगळें हांवें न्हू हांव पडटा आसलें, सगळें हांवें न्हू आतां सकाळीं उठोन केलें हें. नाजाल्यार जेन्ना कितें अशें काम बीन आसता, भरपूरशें काम आसता तेन्ना पुराण हांव करूनच दवरता. सो हे सगळ्यांची तयारी आतां केली. आतां पळोवया काकी केन्ना भायर सरता. आनी आमी हांगाच देवळाच्या फाटल्यान, नॉट देवळाच्या फाटल्यान बट जंगलाच्या फाटल्यान, हांगा म्हाका दिसता गाडयो बीन वयता, ते लोक भरपूर येयला. सो हांगा एक देवूळ आसा विजीट करपाचें लिंगाचें, आनी डिपार्टमेंटान वचोंक जाय. घोवाक फोन करूंक जाय, आरती थंय स्टार्ट जातकूच म्हाका सारक्या आरतीच्या टायमार वचोंक जाय. ओके, सो सगळें बऱ्या भशेन जाता. एंड हे भशेन हांव रेडी जालें. ही आमची एक्चुली महिला मंडळची साडी आसा. सिंपलशें रेडी जालें, गळ्यातलें वॉच घातलें एक हातीन आनी एक हातीन ही कांकणां. एंड आतां जितलें बीन साहित्य जाय न्हू देवळान व्हरपाचें तें सगळें घेता. एंड मशिनान कपडे वॉशाक लायता बिकॉज सकाळचें तें सगळें म्हाका करपाक मेळोंक ना. एंड आनी कितें सांगो हांव, केन्ना आतां काकी भायर सरता आनी आमी देवूळ विजीट करता अशें जालें म्हाका. बिकॉज 2 कडेन वचोंक जाय, दुसऱ्या कडेन वयतलें थंय पळोवया काकी कितें म्हणटा ती. सपोज ती या म्हणटा जाल्यार तिका या म्हणटालें हांव व्हरतलें, बिकॉज तेंगेरूय न्हू कोण कोण पावणे बीन येयल्ले आसा. सो तांकां सगळ्यांक घेवन येवपाक पळोवया, तिज्यार डिपेंड आसा. नाजाल्यार मेरे को तो गाडी आती है, हांव खंय आख्खें जग भोंवोंक शकता. ओके, सो भायर आतां काम चालू आसा म्हणून सारको बोवाळ. एंड पळोवया विजीट करून खंय कितलें कशें मेळटा तें. एंड हांवें कांयच खावंक ना सकाळच्यान, भूक तर लागलेली आसा. बट देवाक नैवेद्य दाखोवन, देवाक दूद दाखोवन म्हटल्यार दूद अर्पण करून देवाच्या पांया पडोवन मागीर येतलें तें खातलें. मागीर जेवण थंय आसात म्हाजें. ओके, सो आतां एंड करूं की कंटिन्यू करूं व्हिडिओ कांयच कळना, बट पळोवया कशें कितें तें. चलो. सो येस, फायनली पावली आमी देवळान. आनी इतली गर्दी अक्षरशः तुमकां सांगो, थंय न्हू बोवाळ घालतले की तुमी मेंटेन करा, लायन डिसिप्लीन फॉलो करा. बट म्हणटा न्हू ये सब इंडिया में ही होता है, म्हटल्यार तें आमकां डिसिप्लीनची भाशा शिकोवच नाका अशें आसतातच न्हू. आनी बट अशें आसूं, बरे भशेन दर्शन जालें. एंड हांवें दूद आनी तसलें बीन कांय घालूंक ना बिकॉज ना आमकां घालूंक मेळना. बट जें कितें आहलें पळय तें हांवें काकी फुड्यान दिलें, आमची नेबर जी आसा तिच्या फुड्यान दिलें. आनी म्हाज्या वाटेचें तियेन मागीर सगळें हें केलें. पुरणपोळी जी आसली ती हांवें हातीन म्हाज्या सायडीक दवरली, थंय लिंगाच्या सायडीक. एंड हो तुमी व्यू पळोवंक शकता, इतलो बेस्ट आसलो फाटलो बीन व्यू. मागीर हें सगळें जातकूच घोवाच्याय कामार गेलें, तेजोय फोन येयलो की येस आरत स्टार्ट जाली, तुमी येवंक शकता म्हणून. मागीर थंयच्यानूच भायर सरलें. पळयता जाल्यार आरत करणारे मातशे लेट पावले. कथा वाचताली सत्यनारायणची, ती मातशी बसून कथा. बेस्ट दीस गेलो, बरें दिसलें. सगळें विजीट बीन करून देवूळ एन ऑल, जेवण बीन मेळ्ळें. जेवली आतां आमी जस्ट. आतां चेंज करता, फ्रेशन अप जाता. ओके, सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस, आमची महाशिवरात्री. सो फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. अजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा. बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.